महिलाचो प्रोग्राम जालो तेज्या पयलीं आमचो गांव चलो अभियानाचो आमचो विश्वजीत राणे येयलो तो प्रोग्राम कंटिन्यूस म्हाका दिसता 10 दिसां भितर 8 प्रोग्राम डेली प्रोग्राम आसा आनी तरी पासून जो तुमी सगळ्यांनी जो म्हाका सपोर्ट केलेलो आसा जो तुमी साहस दाखयलेलो आसा एवरी प्रोग्रामाक तुमी उपस्थित आसता। आयज भारतीय जनता पार्टी जो आमचो देशाचो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी जी तेंच्यांनी जो विचार आनी तेजें जे विजन आसा आनी आयज तेंच्यांनी अशें ठरयलेलें आसा की आख्खे देशभर जो आयज भारतीय जनता पार्टीचो जो मॅनिफेस्टो जातलो हो मॅनिफेस्टो जो आसता तो लोकांचो मॅनिफेस्टो आसतलो जो लोक सांगतात तो मॅनिफेस्टो जातलो म्हणून तेज्या लागून आयज ही जी आमी गाडी पळयतात जी यात्रा आमची गाडी आख्ख्या गोंयान आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता आयज ती आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन येयला उदो दोनपारा सांजची 4 सुमार ती बायणां आसलेली बायणाच्या लोकांनी सगळ्यांनी आपले आपले विचार भितर मांडलेले आसा आता ती आमी सड्यार पावलेली आसा। सो आयज जे आमकां दिसता जे आमचे प्रश्न आसा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे प्रश्न आसा आमच्या गोंयचे जे प्रश्न आसा ते आमकां एक फ्रीडम दिलेलो आसा आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री कितें तुमी तुमचे कितें आसा विजन ते बरोवन बाबा ह्या बॉक्सान घालचें म्हणून आनी त्या प्रमाणे आयज ही गाडी येयलेली आसा ही अशी स्लिपी सगळे तुमकां मेळटली तुमकां डिस्ट्रीब्यूट जातली स्लिपी तेज्या फाटल्यान तुमचें नांव बरोवंक जाय मोबायल नंबर बरोवंक जाय एड्रेस बरोवंक जाय आनी पिन कोड घालूंक जाय आनी जे तुमचें सजेशन आसा ते घालून तुमी हे आमचे जे बॉक्स आसा पळय ते बॉक्सान घालपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे बाकीचे जे आमचे कार्यकर्ते आसा तांकां हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जितली हांगा शॉपां आसा आमची घरां आसा सरावंडींग तांकां सगळ्यांक व्हरोन हे कार्ड दिवपाची गरज आसा कित्याक ऑलरेडी हांव आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता ऑलरेडी आमी हो प्रोसेस स्टार्ट केल्लो आसा आनी आमच्या ऑफिसान आमी कार्डां दिलेली सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी डिस्ट्रीब्यूट जाल्लेली आसा म्हाका दिसता ती हांगा आमी हाडलेली आसा ऑलमोस्ट 800च्या वयर आमकां लोकांचे सजेशन येयलेले आसा तेंचे आनी आतांचे आयच्या दिसाचे दवरलेले मोर दॅन 1000 जो एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीक आमकां टार्गेट दिल्लो आसा तो कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आयज तुमी सगळीं जाण हांगा परत एकदां जमा जाला की तेज्या लागून तुमकां सगळ्यांक हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक एकदां परत एकदां नमस्कार करता। परत हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता आयज जेन्ना जेन्ना मुरगांवान कसलो पार्टीचो प्रोग्राम आसूं गव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम आसा हो सदांच तुमी सक्सेसफूल केलेलो आसा मागीर ते नमो एप आसूं मेंबरशीप आसूं मागीर ते न्यू वोटर्साचो प्रोग्राम आसूं मागीर ते आमचे विश्वकर्मा स्कीम आसूं कसलो प्रोग्राम आसूं जी मन की बात आसूं जे 100% तुमी एवरी टायम मुरगांव हे 100% आसता सदांच मुरगांव 1 to 5च्या भितर आमी रँकिंगान आसता म्हणजे हे जे सगळे सक्सेसफूल जाता आनी हेजी खंय तरी वाह आनी शाबासकी जी म्हाका मेळटा हेजे खरे हकदार म्हणटा ती ही तुमची आमची मुरगांवचे सगळे तुमी जे तुमचो सदांच म्हाका आदार मेळ्ळो आसा सदांच तुमच्या सपोर्टान हे सदांच हांव फुडें सरलेलो आसा। आयज हांव चड उलयना कित्याक हांव सदांच तुमचे कडेन उलय आमच्या मदीं आमचो मिनिस्टर आसा बाब रोहन खंवटे जे टुरिजम सायड पळयता IT सायड पळयता जी तेजे कडेन मिनिस्ट्री आसा आनी खूब बऱ्या प्रमाणे काम तेणें करीत येयलेलो आसा आमचे खुबशे इश्यू आसा जे तांकां आमी ऑलरेडी ब्रीफ केलेले आसा स्पेशली बायणा बिचाचेर जे आमकां थंय डेव्हलपमेंट जाय जे आमकां थंयसर बिचाचेर टॉयलेट जाय रेस्ट रूम जाय हे सगळे सांगलेले आसा डेव्हलपमेंट थंयसर आमकां बायणा बिचाचेर रोडा सायडीक जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसात तेजे बद्दल सांगलेले आसा विविंग गॅलरीचे बद्दल सांगलेले आसा आमचे स्पेशली देवळाचे ब्युटिफिकेशनाक लागून हांवें आमच्या मंत्र्याक सांगलेले आसा। सो अशी खुबशी आसा आनी आयज तुमी हांगा पळयता खुबशे आमचे फिशरमॅन भाव येयलेले आसा रिक्षाकार येयलेले आसा आमचे पायलट येयलेले आसा अशे वेगळे वेगळे भागांसून स्पेशली सेल्फ हेल्प ग्रुपाची महिला येयलेली आसा आमची सगळीं जाण तुमी डिफरंट ग्रुपांसून हांगा येयलेले आसा हांव सगळ्यांक तुमचे कडेन मागता कितें हे जे पत्रक तुमचे कडेन पावतले ते सगळे जाण तुमचो व्ह्यू घालून तुमी हेज्या बॉक्सा भितर घालपाचे। सो परत एकदां तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजांतसून तुमी सगळीं जाण हांगा येयले म्हणून तुमकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा। हाज्या वांगडा एकूचदां 3दां तुमी स्लोगन म्हणूंक जाय दोनी हात वयर काडून परत एकदां हांव म्हणपाक स्टार्ट करता भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे वंदे। थँक्यू। देव बरें करूं श्री संकल्प आमोणकरजी।